बापा पुता पवित्रात्म्या, होगळा बापा पुता पवित्रात्म्या, महिमा बापा पुता पवित्रात्म्या, स्तुती बापा पुता पवित्रात्म्या. बापा तुजें बेसावूं दी, जेजू तुजें बेसावूं दी, पवित्रात्म्यान तुजें बेसावूं दी, त्रिएका देवा तुजें बेसावूं दी. जेजू हांव तुजीं तूं म्हजो, जेजू हांव तुजीं तूं म्हजो, जेजू हांव तुजीं तूं म्हजो. म्हजें नांव जेसिंता डिमेल्लो, हांव किनिंग वळितां. हांव ह्या वस्ती वडावळीच्या रेतीरेंत हांवें भाग घेतिल्लो, पूण ताच्या पयलें 2 फावटी हांवें वस्ती रेतीर केल्या. त्या वस्ती रेतीरेंत म्हाका देव कोण, हांव कोण आनी देवसार कोण म्हूण कळिल्लें. आनी देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा खंय जियेतात, आमींत जिव्या देवाचें मंदीर, आमच्या थंयच ते जियेतात म्हूण हांव समजल्लें. आनी हांवें आतां जेजू सांगता आसल्यार मरतनाय हांव जेजू सांगता आसतलें, आनी मेल्या उपरांतय हांव जेजू सांगताच आसतलें म्हूण म्हाका कळीत जालां. पूण ह्या वाडावळीच्या रेतीरेंत आमची आत्मीक वाडावळ जाल्या आयिल्ली. जेजूस करी दाखवालो आनी आमी ताचे फांटे त्या दाखवालीक आमी चिटकोन रावल्यार आमी फळ दिवंक शकता. न्ही ह्या जेजू ताच्या उतरान आमकां बेंडून सवर नितळ करता, कित्याक आमी चड फळ दिवच्या खातीर. ह्या वाडावळीच्या रेतीरेंत अनेक जागृत सांगलां की फळ दिनातले पांटे कातरन उज्यांत घालून लासतात म्हणून. मागीर फळ दिनातल्यार थोडे ते सोडटले आनी मागीर फळ दिनातल्यार रोखूत कातरून घालतात म्हणून तें म्हाका कळीत जालां. आनी रोमांगारा बरयिल्ल्या पत्रांत 10:9 जेजूस सुमी म्हूण तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली म्हणून. तें सतमान दिचें जाल्यार हांवें जिवांत आसतना सतमान दिचें, मेल्या उपरांत म्हज्यान तें करूंक जायना. तशें हांवें सोडवण हांवें जिवांत आसतना जोडिचें. आनी सांगता संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता, क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकोंक मेळटा म्हणून. तशें आमचो भावार्थ संदेश आयकल्ल्या निमती आमकां मेळ्ळा, पूण तो भावार्थ आसा म्हणून आमी आमच्या बऱ्या करण्यांनी दाखयचे. जाकोबाच्या पत्रांत सांगता तुज्यो करण्यो तुका भावार्थ आसा म्हणून दाखोवन दीत म्हणून. आमची जिणी कशी आमी जियेता त्या जिणये मुखांतर आमच्या करण्या मुखांतर आमी जेजूक साक्षायचे. तें सकट म्हाका कळीत जालां देवाच्या उतरां मार्फत. आनी देवा जेजूचें दुसरें येणें म्हज्या थंय जाताना प्राण आत्मा आनी कूड हांवें निर्दोशी सांबाळीचें म्हणून जेजून म्हाका सांगलां. कित्याक मेळ्ळें खंयचेय सर्गी प्रवेश जायना, देव पवित्र देखून आमी पवित्र जावन ह्या संवसारांत जियेचें म्हणून. आनी भिवकुरांकी थंय जागो ना, गंध कसो उजो म्हूण कळीत केलां. तशें म्हाका आसलें, पूण आतां इल्लेशें धैर्यान हांव मुखार आयल्या. पूण आनीक म्हजी ब्रदर रिक्सान सांगता तुमी कुडीची भलायकी ताची साक्ष दिनाकात, ती कांय युजफूल तितली युजफूल न्ही म्हणून. पूण म्हजी एक साक्ष आसा, हांव दिवंक शेतां. लास्ट मेयांत ह्या मेयान न्ही आदल्या मेयांत हांव घराच बेडरूमांत पडुल्ली तांकां इल्लेशें मार जालो, दूख आसलें. हांवें हें पेन किलर काडून गेलें आनी हल्ट जाली. दुसऱ्या दिसा हांव तोटाक उदक घालूंक आनी म्हूण गेली, पूण दुसऱ्या दिसा हांवें चल्ल्यान म्हाका मागीर चलोवंक जावना. तशें जाल्यार त्या टायमार म्हजी धूव आनी नात्रां आसलीं, मेळ्यान तें जाल्लें. मागीर म्हाका मॅटां काडूंक पेन किलर काडून गेलें म्हाका चलोवंक जावना. मागीर म्हजी नंडेसो स्टुडंट एक एनएपयांत डॉक्टर अभिषेक म्हणून ऑर्थो सर्जन आसा, ताका ताणें फोन केलो म्हज्या नंडेन अशें म्हणून. ताका तो म्हणलो अशें एक्सरे काडून धाडून दी, हांव पळयतां आनी सांगता म्हणून. मागीर दुसऱ्या दिसा कॉन्सेर्टाक वचून एक्सरे काडलें. एक्सरे काडटना म्हजें पेल्वीक बोन फ्रॅक्चर जाला म्हूण जालें. तशें तो एक्सरे ताका धाडलो. डॉक्टर म्हणलो प्रॉब्लेम आसा, तुवें
हॉस्पिटलांत रावचें पडत म्हणून आमी सांगलें अशें डॉक्टरान धाडूंक सांगलां. तें धाडलें, ताणें पळोवन सांगलें वय एडमीट जावचें नाका, ती फुल्ल 1 मंथ बेड रेस्ट काडून दी, हालोवंक आनी नजो सोलोवंक नजो, कित्याक मागीर ती समज जायनातल्यार मागीर मेजर ऑपरेशन करचें पडत म्हणून. तशें भियान हांव 1 म्हयनो फुल्ल बेड रेस्टार तारली, सोलोवंक ना आनी. तशें म्हजी धूव आसली. मागीर 1 म्हयन्या उपरांत एक्सरे काडून धाड म्हणून. 1 म्हयन्यान परतून एक्सरे काडटना तें जॉयन जावन आयिल्लें. तशें मागीर वॉकारार घरा भितर ते 4 मेटून चल्ली येता म्हणून सांगलें. पूण हांव बेड रेस्टार आसतना हांव सगळो वेळ मोबायलार देवाचें उतर शिकोवन करतालो आनी तेन्नाच आयकोन नासलें, कित्याक जेजूस म्हज्या सांगात आसलो. त्या देखून हांव जेजून म्हाका इतले बेगीन म्हळ्यार 2 म्हयने भितर म्हाका कंप्लीट बरें केलें. त्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां आनी सदांच जेजू सांगाता रावता म्हणून भास दिता. प्रेज द लॉर्ड.